कित्याक मनयतात तुम्ही नातालां? कित्याक मनयतात तुम्ही नातालां? म्हाका कितें मेवलां? दोनूय हातांत दोन खिळे, तुमचींच दुकां पूण म्हजे दोळे, तींच घेवन खुर्सार हेकठोच हांव हुमकळना। हांवें म्हजें बलिदान दिलां, दुसऱ्यांक दाखोवंक कित्याक मनयतात तुमी हीं नातालां? हांवें भोंपलोलें फकत तुमी तें लिवलां, उपकार परगटूंक तुमी तुमचें तोंड शिंवलां। तुमकांच लागून हांवें म्हजें रक्त व्हांवयलां, हांवें तुमचें जिवीत उजवाडायलां। भितरल्यान काळोख दवरून कित्याक मनयतात तुमी हीं नातालां? तुमकांच लागून हांव तुमच्यांतूच रावलो, जोरूय खांटेरी मुकुटांत ह्या खुर्सारूच बावलो। खांटे दवरून म्हाका दिलीं तुमकां बरीं फुलां, वळखो नासतना तुमी म्हाका कित्याक मनयतात तुमी हीं नातालां? हांवें तेन्ना हेंच केलें, आजूय फकत हेंच केलां। तुमी फाटल्यान येतले म्हूण आजुनूय हांव एकटोच चलत रावलां, म्हज्या पावलांचेर चलनात तुमची पावलां। रक्त साक्षी जायनासतना कित्याक मनयतात तुमी हीं नातालां? कित्याक मनयतात तुमी हीं नातालां?